भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 334 दिसाची एक वर्ती पासोडी मोगाचे न्हू. देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी करपेन बरो दी. देव बरो दीस तुमकां प्राप्त करूं दी. आयचो दीस एक आशिर्वाद असो जावं दी. हर एक दीस देवान दिल्लो दीस आशिर्वाद असो. आज एक उतार म्हणटा आमकां मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23. जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्यार सर्व संगती 7 दीस जाल्यार सत म्हणते आज वयस जाल्यार देवाक तुझ्या जिवितां वर्ते अजाप करूंक साध्य आसा. हे चिंती नाका. आज म्हज्या मोगाचेर अविस्वासपण देवाचे विस्वासीपण अनुभव करूं आमकां जायना. आमचे ते अविस्वासपण आसा जावं फुरो इतल्यो रितीऱ्यो करता. सदां मॉर्निंग टॉक आयकता आफ्टरनून टॉक आयकता आराधनान भाग करता कित्याक देव म्हाका दिना. देवाचे विस्वास ते वयस जाल्यार आज वर्ती सकत तुका अनुभव करूंक जातलें. कित्याक म्हणल्यार देवसार लागल्या भुरग्यांक जेजू बरो करता. जेजू लागीं आपलो बापय देवसार लागल्या भुरग्याक घेवन येता. शिसाले सांगता ह्या भुरग्याक कोण जावं ना. ताका जेजू लागीं म्हणटा तुज्या शिसा लागीं हाडलें ताका शिसाच्यान कांयच करूंक जावना. तुका 7 दीस जाल्यार ह्या भुरग्याक एक बरें कर. 7 दीस जाल्यार तुका देवाक असाध्य म्हणलें कितें आसना. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना कितेंच ना कितेंच ना. हर एक दीस आमी आयकता देवता लूक 1:37. मोगाच्यानो आमची जीत कितेंय म्हणलें समस्या आसूं न्ही देवाक असाध्य म्हणलें ना. आस्तोर्या मनशाक असाध्य तुज्या इश्टाक असाध्य संवसाराक असाध्य देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. पळया म्हज्या मोगाच्यानो हो बापय म्हणटा की पळया ताचो नाश करचे म्हण देवसरान तवळ तवळ ताका उच्यांत आनी उदकांत लोटून घाला. ह्या भुरग्याक देवसरान नाश करचे म्हणून उच्यांत लोटून घाला उच्यांत लोटून घाला उदकांत लोटून घाला. जायते पुढे कश्ट दिला पूण तुजे वरी कांयपुणी 7 दीस जाला. आमचे दया दवरून आमकां पाव. तुजे लागीं कितें म्हण 7 दीस जाल्यार आमचे दया दाखोवन आमकां पाव. तर जेजू आपूण म्हणटा की पळया जेजू ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्यार सर्व संगती 7. आसूं सत म्हणटाय. मार्ताक म्हणलें की जेजू लाजरसच्या फोंडा लागीं मारता मारता आज सत मानतय जाल्यार
देवाची महिमा तुम्ही पळयतले. हर एक दीस आमी देवाची महिमा पळोवंक जाय. हर एक दीस आमी कोणाला सांगता तांची महिमा पळोवची न्ही, देवाची महिमा पळोवंक जाय. आज देवाची महिमा पळोवच्या खातीर माग्या सर्गेच्या मोगाळ बापा तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर. म्हजो अविस्वासीपण, म्हजी अस्कतकाय, म्हजें उणेपण म्हजे तोंड पयस कर. म्हजो दुबाव म्हजे तोंड पयस कर. तमास म्हण हांव जेजू पळयल्या शिवाय, ताच्या हाताच्या पोटान बोट घाल्ल्या शिवाय, कडवळान हात घाल्ल्या शिवाय हांव जेजू परतून जिवंत जाला म्हण सत मानिना. म्हाका जेजू तोमासाक दिश्टी पडलो. तसो जेजू आपल्या उतराद्वारे आमचे उलोवन आसा सकाळच्या वेळार आमच्या दोळ्या दाप्या. सोम्या आज तुजी सकत अनुभव करून म्हाका करपा लागय. म्हजे भितर अविस्वासपण, अस्कत काय उणेपण पयस कर. जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका सकाळचे नितळ कर. उदीस तुझ्या नांवान हांव आरंभ करता आसतना सर्गीची सकत आज अनुभव करची सकत म्हाका लाभय म्हणून मागया. आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या सगळे मागया वेळा पवित्र आत्मा आदर दैविक आत्म्या देवोने आज तुझी वाट तुके जाणवायन पर पवित्र आत्मा तुझे देवोन तूं देवोने सर्गीच्या बापा सर्गीच्या आत्म्याला भरायच्या दिसा आमचे उणेपण पयस करायच्या दिसा आमची अस्कत पयस कर. आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या पवित्र आत्म्या सगळे म्हणया वळा. आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या देवोन तूं ये. आज आमचे देवोने पवित्र आत्म्या आत्म्या सामना नवी भावर्थान एक सामना करपाला देवोन तूं ये. दैविक आत्म्या दैविक पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या देवोन तूं ये. आत्म्या पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या बापा आत्म्या सकाळच्या वेळा हाका असल्या जण एकला मागता बापा. बापा आमच्या भितर उणेपण अस्कत हिराला बेजार सपोर्ट पयस कर. देवोन सगळ्या बंधनांपासून सुटकारा कर, आशीर्वादित कर. आत्म्या पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या देवोन तूं ये. मोगाशनो आज देवाचे उतार म्हणटा जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25. सर पदवेदारस तुझे भांगार जातलो आणि तुझे मोलादीक रुपये जातलो. आयचे वर्ती बासुणी जावन आसा पण देवाचे तर म्हणटा सर पदवेदारस तुझे भांगार जातलो आणि तुझे मोलादीक रुपये जातालो. आज म्हज्या मोगाचेनो हे भोव अपुर्बायेचे उता. संवसारांत आमी जायते सोदता म्हाका ते जाय म्हाका 19 days म्हणजे 19 दीस आमी कंटिन्यू शुभ वार्ता प्रगटणी नासता. हर एका इगर्जे आउटरीच नासता आसतना आमचे टीम तरणाटे म्हज्या मोगाचेनो हांव पळोवन तांचे जायते तांच्या मुखार पुरो आसान आसा जाल्यार होल नायट अर्दी रात सुमार 6 घंटे 5 घंटे राती बसून त्या आउटरीच्या खातीर रिते मागताले आनी तरणाट पळय तांची कित्याक म्हळ्यार ती उरपे सुसावन कित्याक म्हळ्यार सोमीच म्हजें सर्वस्व, तोच म्हजें दिर्वे, तोच म्हजें काम, तोच म्हजो आदार, तोच म्हजें सर्वस्व, तोच म्हजें फुडार. म्हज्या मोगाचेनो हांव उतार म्हणटा की सर पदवेदारस तुझे भांगार जातालो.
संवसारांतले भांगार दिरवे वस्तू इम्पॉर्टंट नाही. आज तो देव मुझे भांगार जावंक जाय. उतार म्हणटागी आनी तुझे मोलादीक रुपे जातालो. परतून म्हणटागी पळया हागाय चॅप्टर 2 वर्स 8 रुपे मुझे भांगार मुझे उलयता तो दळबाचो सर्वेस्पर. आज खंय आमी सोदून आसा. मॅथ्यू 6:21 म्हणटागी पयले सोदा देवाचे राज आनी हेर सगळे तुमकां मेळटले. सोदा देवाचे राज. ह्या कन्व्हेन्शनांत एक शिकपी मनीस मेळ्ळो. शिकपी मनीस बहुत शिकपी. इतलो शिकला की तो म्हणटागी ब्रदर हांव 6 वर्सां नास्तीक जावन शेलो. म्हजी हायर स्टडी पळय UK जाली आनी बरें काम म्हाका देवान दिलें. सगळें दिलें कांयच उणें ना. हांव एक नास्तीक जालो. शिकोन लास्ट एक मानसिक पिड्यान पडलो. आतां देवान म्हाका रिकवर केला. आमच्या संवसारांत देव असो ना. पयशेच इम्पॉर्टंट. ग्रेस इम्पॉर्टंट. हांवें कितें म्हण करीचें आनी करीचें अशें की संवसार कोणेंय करूं नजो तसली वस्त हांवें करीची. चिंतून मानसीक जावन पडलो. लास्ट बेंगलोरा पाटी आयलो आनी हो व्यक्ती म्हणा लागलो की ह्या संवसारांत दुसरें कांयच ना. ओन्ली देव. देवा शिवाय दुसरें कांयच ना. आमची चिंता आमची समजोणी जावफ्रो आमचे सगळे हाय लेवल चिंतना केदळा परी आमी देवाची मांडव विचारला की हांगा म्हणटा की हांगा चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हणटा रुपे मुझे भांगार मुझे उलयता तो दळबाचो सर्वेस्पर सगळे मुझे आमी सांगता मुझे कोर्टान केस घालता. दासण आस्तीक जांफ्रो एक अर्धे एकरे आस्तीक कोर्टान केस घालता. झगडटा. हांगा देव म्हणटा भांगारी मुझे रुपये मुझे आस्ती मुझे बदीकी मुझे सगळे मुझे. आमचे म्हणलें कांयच ना. केदार आमकां आपयला आमी सीदा वचूंक आसा. त्या खातीर म्हजे मगाचे न्हू आज आमी आमचे कांय आसूं नजो म्हणलें न्ही. आमकां जाय जाल्यार तुवें पयलें हांवें न्ही तुवें पयलें सोदूंक जाय देवाचे राज समाधानाचे संतोषाचे भलायकेचे विश्वासीपणाचे. हो व्यक्ती आपल्या भुरग्याक घेवन येयलो. तेन्ना देवसार केदार उच्चान त्या भुरग्याक उडयतालो उदकांत उडयतालो. आनी हो व्यक्ती जेजुले म्हणटा की सायबा तुका 7 दीस जाल्यार आमचे दया दके आनी भुरग्याक बरें कर. त्या जेजू म्हणटा 7 मानशी जाल्यार सर्व संगती 7. आज 7 म्हणताय जाल्यार तुझी जिवीत उदरगते पावूंक अनेक पावंडो देव उक्तें दिता. 7 मानया. आज आमचे कन्व्हेन्शन जावं हर एक कन्व्हेन्शन तूं आयलाय. हर एक आराधना तुवें भाग घेतलें. आज हर एक आराधनेचेर की त्या आराधनांत उंड्याच्या रुपांत जेजू आसा म्हूण तुवें 7 मानलाय की आज ह्या देवसार लागल्या भुरग्याक जेजू सोडून सुटका लाभून आज गुण केला म्हूण 7 मानलाय की खंडीत जा. 7 मानचे 5-6 घंटे मागण्याचेर की काळ जाता 7 मानशे जेजू मुझ्या राया जेजू मुझ्या सोडवून धरा. तोमासाक जेजू म्हणालो हाड तुझे बोट घाल म्हज्या हाताच्या बोटां हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळांत. तक्षण तमास दिमे मेरेन म्हणा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. आज म्हज्या मोगाच्या आमचे हर एकल्याचे जबाब समज म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. तरणाट्यानो भुरग्यानो ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाचे उतार आयकत रावून चला. तेच उतार आमचे जिवीत परिवर्तन करूं दी. सदांच आमी जावफ्रो वॉकिंग वेताना जावफ्रो खंय आमी काम करतना देवाचे आयकायचे म्हण आयकुचें न्ही. आज ते आमच्या काळजाक लागूं दी. आमचे जिवीत ते परिवर्तन करूं दी. साम चॅप्टर 112 वर्स 1, 2, 3, 4 आमकां म्हणटा की जो मनीस सर्वेस्परा भियोन चलता ताचे आदेश संतोषान पाळटा तो भागी. ताची संतत पृथ्वीर बळिश्ट जातली. प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर आशीर्वाद पडटलो. प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर तुज्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद पडटलो. हर एक दिसा आमी मागया आशीर्वादा खातीर. आज हांवें तुवें आशीर्वादां जोड घेवंक जाय. बेसांवां जोड घेवंक जाय. कोणाच्या दोळ्यांत ते दुकां न्ही खंयची खरगां न्ही अनवारां न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू आज सगळ्यांत थंय माया मोगांची येवया. हर एक देवा थंय विस्वासी रावया. कोणाकी अन्याय करिनासतना कोणाच्या दोळ्यांत दुकां गळेशी नासतना विस्वासी देवा लागीं विस्वासीपणान चलया. तसो देव आमचे सगळे जिवीत आशीर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो आनी कृप्यान भरतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा ते 3 टेस्टमनी आमी आयकुया आनी प्रत्येक तरान 5 बसोणयो आमी जण एकले उसारया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव UK सान उलयतां. म्हजी गोंयकी जावन आसा. म्हज्या पुताचो एक NI पेपर
सांडलेलो तो म्हाका खंय दवरला तो मेळोंक ना. ते पासत हांव सोदीत आसलो, हांव सोदून बेजार जालो, पूण तो म्हाका मेळोंक ना. हांव 3 वरांच्या ह्या आराधनाक हांव दिमेर रावन हांवें मागणें केलें, जेजू लागीं मागलें, सायबा हो खंयचोय पेपर आसा जाल्यार तो म्हाका बेगीनच तूं मेळोसो कर म्हूण मागता. अशें म्हणून हांवें एक मागणें केलें आनी 3 वरांच्या तेर्सान हांव दिमेर रावन मागत रावलो. 3 वरांचे तेर्स जाल्या उपरांत हो पेपर म्हाका मेवलो, जे म्हज्या फायलींक आसूंक ना पूण दुसऱ्या सुवातेर आसलो, आनी तो म्हाका मेवलो. त्याच वेळार ही हांवें म्हजी गोवायकी दिल्या. त्या पासत हांव थँक्यू जेजू आनी तेच बरी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तांचेर साबारा आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. थँक्यू जेजू. हांव रेनिटा, हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशयता. हांव फाटल्या 5 म्हयन्या पयलीं सौदी गांवांत नर्सींग जॉबाक खातीर आयिल्ली. हांगा येवन 2 म्हयन्यांनी आमकां एग्जाम बरोवंक आसलें, हांगा लायसन्स काण घेवंक काम करूंक. ते एग्जाम एकूच अटेम्प्टान पास जावचे खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आनी हांव तें सदां रिपीट करनासली. हांवें एग्जाम बरोवन म्हजी रिजल्ट आयली. हांव एकूच अटेम्प्टान पास जालां. इतल्या व्हडा जॉब केल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां आनी म्हजे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. Thank you, Lord. I am here to give testimony about my family and myself and how God's mercy and love led me to a beautiful place. I was preparing for exam to go abroad. Only by repeating word of God, I passed the exam and reached Europe. Again, I had to face exams here. That too I cleared in first attempt. Now my husband and my children joined me without any troubles. And moreover, finding a house here was very challenging. With a continuous prayer, we were able to find a place to live. Now my both the children are in school. All this possible only because of continuous prayer support of Divine Retreat Center. I thank God for all the blessings in my family, and I have to thank Brother Prakash and team for tremendous prayer support. Thank you. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी निधिवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. दोळे आमचे नंप्या आंगडी पण सोम्याच्या हातान आमची जिवीत आमी समर्पित करी आवडा. आज 7 मानशी जाला देवाची महिमा तो पळयतले, दैवी सकत तो अनुभव करतले आवडा. दोळे आमचे नंप्या आदम सोक्त दुर्या हळव्यार मनया आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून काळजांतल्यान मागे आवडा. दैवी सत्याचो पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिवदी. तुजी उत्साह मोळाय, तुजी आळसाय, सगळ्या वायट पद्धतीन तो पवित्र सुटका आनी सडवण लाभों दी. मात्र न्ही आज माग्या सर्गेच्या सत्यान पडचे खातीर माग्या प्रत्येक त्रास कच्च्या तरणाट्याचे एग्जाम आसा, कोण्याची आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाची तणीर आसा, जावं फॉर कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज इंटरव्यू वेते आसाय, बायलांची विजा ट्राय करना आसाय, आज जावं फॉर कश्ट तुजे जैत वर्ते आसा. आज म्हणया जणेकले आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हणून माग्या सर्गीच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुझ्या लागीं परत मागता बापा. बापा हांगा जाणकलांच्या बाबडीची गरज तुझ्या मोगार उबारता बापा. तुझ्या स्पिरितान भर बापा, दैवीक आत्म्यान भर बापा.
सगळ्या अडकळ अडचण संकला बाई बापा बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान जणकला आशीर्वादित कर बापा निवार वाईटता वेगनाता अनवरता गॅस्तिता हरकाता आमच्या भुरग्यांक जाणवायन बर बापा ताचे शिकाप ताची एग्जाम बऱ्याती जाऊ दे बापा बापा जाणवायच्या आत्म्यान आमकां भर बापा बापा कोणाचे ऑपरेशन आसा तू त्या स्वाते बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान ताका नितळ कर बापा आयुष्यात विठ्ठल मरणाच्या लास्टेच्या रस्त्यान जाणका आपण बऱ्यापण नापय बापा बापा आयसो दीस नंतर जाऊ दे आशीर्वाद बेसवास कृपे जाऊ दे निवार वाईटता निवार वाईटता म्हणून तुझ्या लगी परत मागता Praise the Lord. Musha magachanu azane klang to Jesu ama sarvak amga आशीर्वादानी बेसावानी बरोधी आज मंगळवार दिस आसा आमी अनाउंस केल्ल्या प्रमाणे सेंट पायस 10th चर्च मुलुंड वेस्ट म्हणजे मगचनु ह्या सुवातेर सेंट पायस चर्च दावो चर्च मुलुंड इगर्ज मुलुंड वेस्टांत सांचे 6 वरां तो 9 वरां पर्यंत हे वर्ते आउटरीच जावन आसा केदळा 12, 13, 14 3 दीस म्हणजे मगचनु ह्या सुवातेर सांजे 6 तो 9 वरां पर्यंत हे वर्ते आउटरीच जावन आसा सांगा एकामेकाक थाने इवन मुलुंड इवन आनी खंय सगळीं येया कित्याक म्हणल्यार माग्या जण एकल्या खातीर पिडेस्तां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर घरचे वंता खातीर येता तुमच्या पेटिशनां घेवन या विशेष मागता सांजेर 6 तो 9 वरां अर्गा वाकाणी मिसाचें बलिदान शिकोण आनी विशेष आराधन सांगा एकामेकाक तशेंच म्हज्या मगचनु 15 आणि 16 सकाळी 9 तो 4 वरां पर्यंत ज्ञान आश्रम अंधेरी फुल डे 2 दीस ओपन आउटरीच जावन आसा सांगा एकामेकाक अर्गांव आनी दुसरे ह्या जाग्यार आसतले त्या स्वत फादर जो प्रभू आनी फादर सबेस्टीन आनी हांव एंटायर टीम त्या स्वत आसतले तशेंच 15, 16, 17 सांजेर सॅल्वेशन चर्च दादर सॅल्वेशन चर्च दादर त्या सुद्दां 15, 16, 17 सांजे 7 तो 9:30 वरां पर्यंत त्या सुवातेर आउटरीच आसतले दिसाक 2 प्रोग्रामां त्या मागा म्हज्या मगचीन बॉम्बे आसली खंयचे सुवात लागीं पडटा त्या सुवात येया आनी माग्या वर्ती सकत सुमेचे अनुभव सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्या तशेंच म्हज्या मगचीन ब्रेस्तरा दिसा 14 ब्रेस्तरा सांजेर 6:30 तो 9:15 वरां सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट त्या सुवातेर आमचे आराधना मागणे दुसरे याजक त्या सुवातेर आसतले हांव त्या दीस सेंट पायस 10th इगर्जे मुलुंड वेस्टर्न त्या सुवातेर आसतलो हांगा दुसरे याजक आसतले त्या खातीर हांगा आराधना चलवणूक आसता तशेंच म्हज्या मगचनु 16 तारखेर त्या दीस ज्ञानाश्रम सकाळी 9 तो 4 वरां पर्यंत आसा तशें मागीर 7:30 तो 9:30 वरां पर्यंत त्या दीस सॅल्वेशन इगर्ज आसा तशेंच नायट विजील आसतले बँड्रा वेस्टा इंग्लीश आसतले कोंकणी ट्रान्स इंग्लीश नायट विजील आसतले 8 वरां तो 11:30 वरां 8 वरां तो 11:30 पर्यंत हांव त्या 9:30 वरां थंय जॉइन जातलो टील 11:30 पर्यंत हांव घेवन इंग्लीश आसतले कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश सेंट ट्रिजा चर्च बँड्रा वेस्ट आनी त्याच दीस राती आमचे बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च थंय नायट विजील आसतले त्या दीस 11 नायट विजील जावन आसा त्या दीस टोटली म्हज्या मोगाच्यान सकाळी ज्ञानाश्रम सांजेर दादर मागीर सांजेर नायट बँड्रा वेस्टाक मागीर नायटाक आमचे बँड्रा इश्टाक त्या खातीर 4 प्रोग्रामां येया व्हडा संख्यान जणकली माग्या आमी सोमेची वर्ती सकत आमी जणकली जण घेवया आनी हे लिंक एकामेकाक फॉरवर्ड करा आनी प्रत्येक तरा आज म्हळ्यार मंगळा बुधवार ब्रेस्त दनपार 3 तो 4 लायव्हाचेर विशेष आराधना आज संवसारांतले जणकले गरजे खातीर मागचे फाल्यां तरणाट्या खातीर मागचे परवा कॅन्सर पेशंट आनी पिडेस्त त्या खातीर एकामेकाक सांगा लिंक फॉरवर्ड करा जॉइन जाया आमी माग्या सांगाता मेळून आमेन परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव फ्लाविया उठपितावन म्हजी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेता म्हाका ऑस्ट्रेलिया वचोंक मेडिकल टेस्ट करूंक आशिल्लें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करनासलें म्हजी टेस्ट डिसेंबर 16 आशिल्ली जानेवारी 3 तारखेर विजा ग्रांटेड म्हूण आयला जेजू कालजातावन अर्गा दिता डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर्वांचो म्हजे पसत मागल्या खातीर हांव थँक्यू म्हणटा
आनी जेजूची विस्तार आशिर्वाद तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सर संदाचेर हांव मागता. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लाविया उडपितावन उलयतां. जेजू काल जातावन अर्घा दिवन म्हजे थोडे टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. पयले जावन म्हजी फिलअप केल्ली दाडी दूख आशिल्ली ती आतां गूण जाल्या. दुसरें, म्हजो नेव्यू मॅक्सनाक विजाचे प्रॉब्लेम जाले ड्यू टू डिप्लोमॅटीक रिलेशन्स बिटवीन इंडिया अँड कॅनडा आशिल्ल्यान हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें ताचे खातीर मागूंक. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां तो गांवांक येवन ताचे काजार बऱ्यान तरान जावन ताचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जावन तो फाटीं कॅनडा वचून बऱ्यान पावला. जेजू काल जातावन अर्घा दिता. तशेंच म्हज्या भावान रवीन आनी आमच्याच वळखीच्या एका फॅमिलीन दुबयांत रेस्टॉरंट ओपन करूंक तयारी करनासली. ताका जाय जाल्लें परमिशन, लायसन, एप्रुवल लेटर मेळोवंक वेळ जाल्ल्यान हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें रिपीट करनासली. आजच 3 वरांचे रितीरेंत आसतनाच म्हाका म्हज्या सिस्टर इन लॉचे फोन आयले आनी म्हणाले रेस्टॉरंटाक जाय जाल्ली पेपर्स सगळीं जाली म्हूण. जेजू काल जातावन अर्घा दिता. तशेंच म्हज्या भयणीक लवीक युरिनरी इन्फेक्शन जावन तातूंत बॅक्टेरिया चड जाल्ले. 5 दीस इंजेक्शन काडून आतां तसो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. जेजू काल जातावन अर्घा दिता. अशेंच सबार ल्हान व्हड आशिर्वाद जेजू म्हज्या जिवितांत गेल्यांत म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सण्याक जेजून आज पर्यंत बऱ्यान राखून व्हेल्ल्या खातीर काल जातावन अर्घा दिता. डिवायन मर्सी ग्रुपान सेवा दिवन आशिल्ले ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम तांच्या बऱ्या भलायके वसत हांव सदांच जेजू लागीं मागता. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव सोफी फेर्नांडीस हसनतावन उलयतां. म्हजे धुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे धूव OET एग्जामांत 6 फावटी डिस्कॉलिफाय जाल्ले. ब्रदर प्रकाशान धाडिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करतेच आसल्या. एकाच म्हयन्याच्या कोचिंगा उपरांत 7th टायम ते क्वॉलिफाय जाले. तितले मात्र न्ही, ताका बरी एक सैरीक मेळ्ळन. ऑक्टोबरांत ताचें एंगेजमेंट जालें, नोव्हेंबरांत ताचें काजार जालें आनी डिसेंबरांत ते UK वचून पावले. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हजें मोबायल ट्रेनांत पैन करतना भायर पडलें. कितलें सोदल्यारय मेळ्ळें ना. भियेनाका, कित्याक हांव तुजें सोबें आसा म्हळ्यार वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करतेच आसली. 2 घंट्या भितर म्हजें मोबायल रेल्वे स्टेशनांत म्हज्या धुवेक मेळ्ळें. त्या देखून हांव देवाक अर्घ आनी होगळा पाठयतां. म्हजी तिसरी साक्ष, म्हज्या येजमानाक हर एक वर्सा युरीक ॲसिडा निमती पांय सुजतले, चलोवंक जायनातले. 2-3 वर्सां पयलें ब्रदर प्रकाशाच्या दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यांत तो भाग घेतलो. त्या दिसातावन आज पर्यंत ताका तें प्रॉब्लेम जालें ना. त्या देखून धन्या देवाक हांव अर्घ आनी होगळाप दितां. आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक, सकट पाद्राबांक आनी सर्वांक हांव काळजांतावन उपकार बावडटां आनी आमच्या मागण्यांत तुमच्या सर्वांचो आमी उगडास दवरतां. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया जीसस, लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव दुबयतान उलयता आसा. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक शिकवता. हांवें म्हज्या भुरग्या खातीर मागोवंक पिटिशन घाल्लें. तो मस्त मोबायल पळयतालो आनी मस्त मोबायलाक एडिक्ट जावन आशिल्लो आनी तो हांगा कोणूच भुरगीं खेळोंक नासतना तो मस्त म्हळ्यार मस्त काल मोबायल दिता आशिल्लो. त्या देखून हांवें मागूंक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी तें हांव रिपीट करता आसली. तें हांव रिपीट करून म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत व्हडलें बदलावण आयलें. ताका इतलीं भुरगीं एक भुरगो खेळोंक मेळनासलो, पूण इतलीं भुरगीं ताच्या कुटांत खेळोंक येतात की ताका इसर ताका सोदून वेतात केल्वीन आसा गी म्हणून. आतां तो मस्त
स्कूलांतल्यान येवन मोबायलांत पडून आसतना भुरग्यांक कोट्टू खेळून भुरग्यांक कोट्टू टायमपास करता आसा. इतले व्हडले अजाप केला धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच म्हजे खातीर आनी म्हज्या भुरग्यां खातीर मागले ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.